सर्वेस पर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो सामाथेवा परमणे जिजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तो का सुम्या मते वस शुभ वर्तमान अवस्वर पांच वोल सत्तावीस तन बत्तीस पर्यंत मॅथ्यूज गॉस्पल चैप्टर फाइव वर्सेस 27-32. प्रद्वार खरी नका म्हणून पूर्वजांक सांगलें तुम्ही आयकलां, पण हांव तुमकां सांगता जो कोण खोटे आशेन एका स्त्रीचे दिस्त लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार खर न्ही जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कुंकून खाड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड एम खोणान घाल कन घेवचे प्रास तुजो एकविसवो तुवें होगडावन कन गेल्लो अधीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातका वडता जाल्यार तो कातरन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड एम खोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विसवो तुवें होगडावन कन गेल्लो अधीक बरें. ह्या शिवाय अशें सांगलें आसा, कोणी तरी आपले बायलेक सोडटा ताणें तिका वेगळा सार पत्र बरोवन दिसय. पूण हांव तुमकां सांगता वेभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडटा तो हर एकलो ती प्रद्वारेन जावं कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता जीव दिवच्या जिवंत जेजुतय. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या ट्रिनिटी घरांत हर एका दिसा सकाळीं थोडे पटी पांच साडे पांच सोवरार पेपर वालो आनी दूद वालो तो पेपर दवरून येता आनी दूद थंय दवरलेले त्या बॅगांत घालून येता. एक दीस सकाळीं हांव उठोन पेपर हाडूंक आनी दूद हाडूंक म्हणून गेटी सशी येताना पेपर मेळ्ळे, पूण दूद घालच्या पोत्यांत दुदाचे पॅकेट ना. दुदाचे पॅकेट सकला आसा, धरनीर आसा, पूण पॅकेटीन दूद ना. उखलताना प्लास्टीक मात आतां खायलें म्हज्या, दूद सगळें भायर गेलां. कितें आभास घाली पॅकेट घाली म्हणून उखोवन पळयताना कितें दुदाच्या पॅकेटीक सकला पडिल्ल्या तक्षान कितें गे तोपोवन बुराक जाला. पॅकेटीन नासलें दूद सोदल्यार मेळटा गे, आरयल्यार मेळटा गे, बरें करून पिळ्ळ्यार मेळटा गी. ओगडायलें गेले पुकाट्याक दुदाचे पयशे धरनीक. हांव आमच्या रेतर मंदिरांत आसताना एक दीस आमच्या घरचें आयली, बॉम्बे तावन आयली, घरा तावन आयली, देखून आमी सकट कुटुंबाचे मेळोवन चित्राप गेले. हांव आनी त्या दाळ कोणेंक सांगलें थंय बरें बरें व्हडले व्हडले तिसरे तिसरे कुबे आरोंक जातात म्हणून कुबे आरोंक गेले हांव. सुमार आनी दुसरे पाद्र्यापी आसले आनी आमचे दोग सयरे पाद्र्यापी आसले, सुमार 12 जण गेले हांव. आनी थंय आरयले कशें आरयले गे म्हळ्यार आरयता आरयताना सकट 12-15 जाण मेळून आरयताना इतले व्हडले व्हडले तिसरे कुबे मेळ्ळे गी. आमी गोणी येवन भरले भरले. आतां गोणी भरता भरताना म्हज्या धाकट्या भावाक तो केदार येता सोनवाराचे रितीरेक आसाय तसोच दिसता म्हजो न्ही धडंग आनी व्हडलो मालगोडो. ताका हांवें सांगलें आतां गोणी भरली न्ही गी तूं गोणी कांय घेवन व्हर आनी थंय तडीर दवर आतां आनी दुसरी गोणी हाड म्हणून म्हाका उखल व्हरूंक जाता गी उदकांत व्हडून रुसला पय मू. तो आनी कितें केलें म्हज्या भावान कुब्यांची गोणी भरुल्ली गोणी उदकांत तूं व्हड व्हरून गेलो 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 व्हड व्हर तडी घेताना खाली गोणी मात्र आसात कुब्यानांत. उण्यार उणें एक 20 किलो खुबे आमी धरले आनी उदका भितर ओण गेला व्हरून गेला तडीर गोणी उखल दवरताना गोणी आसा कुबेनांत. खंय गेले न्ही गी थंय पोंद आसलेली कालवां, त्या कालवांनी कितें केलें वो ओण व्हरता व्हरताना त्या कालवांनी बरी करून गोणी पिंजल्या आनी बुराक ओडलो जावन खुबे पाटींक गेल्यात. कितलो वेळ इतले जाण आमी सांगाता मेळून केल्ले सगळे व्यर्थ निर्फळ.
कित्याक खळीत नासतनाच उदका पोंद आशिल्ल्या कालवांनी गोणयेक बुराक केल्ल्या वरवीं आमी पुंजयल्ले, आमी आरयल्ले, आमी दवरलेले पुराय गेला पाटी उदकाक. कित्याक तुमकां आसले जिवे जिवे दाखले दिता आमगी म्हळ्यार आयच्या पयल्या वसपंत आमी आयकोव्या. देवान दिल्ली धिरवी, देवान दिल्ली धेनी, देवान दिल्ली कुर्पा. हांव केदाळे तुमकां सांगता न्ही गी, तुमच्या भुरग्यांच्या बऱ्या पुडारा खातीर, हा पुताच्या काजरा खातीर, ह्या दुवेच्या काजरा खातीर, ह्या तांच्या शिकपा खातीर मी आरयता, जमयता, एफडीन दवरता. मात्र न्ही बरें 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 स्कीम सोदता. कित्याक दोरी ना जाल्यार कितें जाता सांगा. धावी जाली आतां पी यू सी करूंक जाता, पी यू सी सेकेंड इयर जाली आतां ग्रॅज्युएशन करूंक आसा, ग्रॅज्युएशन जालें आतां मागीर एम एस सी करूंक आसा. म्हणटा तेजो गर्ज पडटात न्ही गी, तेका कितें करता आमी पयल्यांच येंस. कित्याक घडना भावां भयणीनो, आमी कित्याक धिरवी, सर्गींची धिरवी, सर्गाची सर्गींची कुरपा कित्याक आमी पुंजयना. देखून सांज कोरिंदकारां बरोबर न्हू दुसऱ्या पत्रांत आवश्यक 4:7 न्हू आमकां सांग, पावल सांगता कितें सांगता. आनी असली उत्तरावर्ती पदवी आमचे तावन न्हय, बगार देवा तावन येता म्हण दाखोवचे खातीर हे दिर्वी आमी मातयेच्या आयदनांनी वयता. दिर्वी बायलान कितें आसा, मातयेच्या आयदनां भितर कितें आसात. हांव तुमकां सांगता, आमच्या सेमिनारींत आसतना आमकां कोणी एकामेकाक गिफ्ट दिवंक आसले, म्हळ्यार आमी फ्रेंड्स कितें आसले ते आमी त्या वेळार आमी सगळ्यांता भायर वचूंक आसले, आनी क्रिसमसा वेळार न्यू इयराक बरें बरें गिफ्ट दिवंक आसले. म्हाका एपटी उडास आसा, हांवें बरो मुचिंतिल्ल्या म्हज्या इश्टान म्हाका बरें करून पॅक करून दिलें गिफ्ट. अब्बा कितलो मोग आबा म्हजो, कितलें बरें पॅकिंग, कितलें बरें प्रेजेंटेशन, कितलो बरो बॉक्स थंय ल्हान गी व्हडलो सयत व्हडलें गिफ्ट आसा, बरें गिफ्ट आसा म्हणून हांवें बरें करून पळय थंय सुरंगार आयिल्लें सोबयल्लें तें पॅकेजीक उक्तें करता करताना पयलें कवर काडलें, आनी एक भितर तें काडटना आनी एक भितर डब्बो डब्बे भितर आनी एक डब्बो आनी एक डब्बो. अब्बा कोलें गिफ्ट दवरलां म्हण पळयताना निमाने पुराय उक्तें करून पळयताना कितें आसलें भितर ताणें घाल्लो एक माणको. भायर भायर सोबीत पॅकेज, भितर देखून मनीस असत भायर सोंपता भितर पोखळ. भायल्यान सुपरस्टार भितर वाळे मांडल्या. ठीक आहे, हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां, हें चेडूं येता स्टुडियोक, फोटो स्टुडियोक फोटो काडूंक येता, आनी फोटोग्राफरा म्हणटा म्हजी फोटो बरी येजे सुबित्तेजे सगळ्यांक पळोवन सुबीत दिसाचे. फाल्यां ती पेपरार येवंक आसा म्हणटाना फोटोग्राफरान विचारलें, फाल्यां पेपरार येवंक आसा कितें तुका डिस्टिंक्शन मेळ्ळां, रँक मेळ्ळां, या कितें तुका व्हडलें भोवमान मेळ्ळां, हे इनाम मेळ्ळां, हे प्रेसिडेंट्स अवॉर्ड मेळ्ळां गे म्हणी सारता न्ही चेडूं म्हणालें गे ना. फाल्यां म्हजी फोटो पेपरार येतली, ती सोबीत येवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आज हांव जिवघात करूंक वेता. कितें समजता तुमकां बाबा भयणीनो, भायल्यान सगळें सोबीत भितर पोखळो. पण हांगा आसा पावल कितें म्हणटा, आमी दिर्वी सर्गीची दिर्वी पळयतल्याक आमी वयता मातयेच्या आयदनांनी, न्हय बंगाराच्या आयदनांनी. तुमची पुराय आयदनां बंगाराची. सकाळीं सकाळीं एकलें म्हणटा बरें करून दवरलें, लोकारान दवरलें, बंगार सांबाळून दवरलें, कळान आसतानाच लोकार आसा भितर बंगार ना. हा दुवेन आनी जमीन काडन ताणें लोन काडलां 3.5 लाखांचें म्हणून एकली सकाळीं येवन सांगता म्हाका. कितें आयकलें परत वाच. आनी असली उत्तरावर्ती पदवी आमचे तावन न्हय, बगार देवा तावन येता म्हण दाखोवचे खातीर ही देवाची पदवी, ही देणी देवाची, ही कुरपा देवाची.
देखून देवातावन आयिल्ली आमी सोकणांक दिसा जे म्हणून हा आमी भंगाराच्या रुपयाच्या पर्सलच्या आयदनांनी न्ही बगलाक बदलाक आमी मातयेच्या आयदनांनी ववयता. मदर तेरेसाक पळया, तिची बायली सादीजीनी पळया, तिची मनसुगी पळया, तिने केलें खाम पळया, तिने केलें खान पळया, तिने रावले बिडार पळया. बायल्यान मातयेचें आयदन, पूण भितर भितर सांगा न्ही दिर्व्यांनी भरलेले भांडार. दिर्व्यांनी भरलेले भांडार, देखून सर्गींची दिर्वी ह्या परी मातयेच्या आयदनान आमी ववयता. ती देवातावन आयिल्ली म्हण तुमकां समजाचे खातीर, ती देवान दिल्ली पुंक्याक दिल्ली म्हण तुमकां कळचे खातीर. देखून आमकां भाड्या उलोवंक अवकास ना. देखून ताणें सांगलें फाटी मागीर तेत कोरिंथ घरां बयल्या पयल्या पत्रां आवस्वरी एक वळ एकतीस, कोरिंथ घरां बयलें पत्र आवस्वरी एक वळ एकतीस, वन कोरिंथियन चॅप्टर वन एन वर्स 31. सां पावलू सांगता देखून ही आमची देणी न्ही, आमी आपणायल्ली न्ही, आमी कितें कश्टकाण जोडुल्ली न्ही. देखून कोणीय भाडाय उलयता तर तो सोम्याची भाडाय उलोवं दी म्हणटा. आयका, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो, वडवीक उलोवंक सोदता तो, सोम्याची वडवीक उलोवं. आतां तो एकलो भाव आयलो, आतां म्हणालो हांगा मागण्यांत इतलो हें आसा, ताज्या रुमांत आसात खंय आमच्या गांवचे, ताणें देवाचें उतार उक्तें करतना तो भायर येता खंय. आनी एकलो भाव आमचोच गांवचो, ह्या भावान देवाचें उतार वडल्यान घालताना तो भाव ताका आयकूंक नाका वेता खंय. आनी ताणें आयकूंचें ताज्या काल भावाचें मात उतार खंय, देवाचें आयकना. कोणाचें? बाबान सांगलें सगळें हांव आयकता म्हणटा खंय. बाबा म्हळ्यार त्या वाटेन बाबा म्हळ्यार व्हडलो भाव. तितून पावल्या आमी, कितें पुजयता आमी? आज कितें आसलें? ओडवीक उलोवंक सोदता तो, ओडवीक उलोवंक सोदताय तर सोम्याची ओडवीक, सोम्याची ओडवीक उलो. ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय, सोमी म्हजे व्हरतें दायज ताका खंयचे सरी जाय. आज मनीस ओडवीक उलयता, फोन कळटा सगळें तुका हांव कितलें शिकलां म्हणून कळीत आसा गी, म्हजी डिग्री कितली म्हणून तुमकां कळीत आसा गी. ही संवसारी दिर्वी आपणायलो ती पुंजोवन सोकणांक दाखोवंक एडवर्टायजमेंट इंटरव्यू सुपरस्टार. पूण सर्गींची दिर्वी आपणायलो कितें करता? फाटी वसायच्या पयल्या वचपाक मातयेच्या आयदनांनी आमी ववयता. आनी हर एक तरान आमी कश्टतां तरी ना, आमी कश्टतां जाल्यार ह्या कश्टांत आमी दाखोवन दिता सोम्याची कृपा म्हाका आसा, सोम्याचो आदार म्हाका आसा म्हणून. हर एका रितीन आमी कश्टतां जाल्यार कंगल जायना, कंगल जायना. कित्याक? कित्याक? काल राती आज फांत्यार 1:10 परतून परतून वाचता फोन. मोद्यान राती उठलो पळयलें पूण काडूंक ना, परतून आठ पडलो परतून वाजलें काडूंक ना. सकाळी ते काडूंक ना, देखून मेसेज आयल्या त्या भावाची भयणीचे नांव ना. हांव डेल्ली आसा फादर, हांव हांगा इज्रायल वचोंक हांव इंटरव्यू दिवंक आयलां फादर, म्हाका हांगासर लोक म्हाका गुंडयता फादर, तें करनाका हें करा म्हणटा फादर, आमी कितें करूं फादर. मोद्यान रातीर म्हजी न्हीद पाड करता. म्हाका हांगासर लोक, आमचो गांवचो लोक, डेल्ली आसलो लोक म्हाका गुंडयता फादर. म्हज्या मोबायलांत आसा मेसेज जाल्यार कोणाक प्रूफ जाल्यार दाखयता. नंबर आसा पूण कोणें धाडल्या म्हाका खबर ना. म्हाका गांवचो लोक, आमचो लोक गुंडयता फादर, आमी कितें करीसी? आमकां गुंडयतात, आडवरला दुसरें आडवरलें बरें घडतात, बरें खातात, बरें पियेतात, बरें न्हेसतात, आडवरलें
ஏன் ஆடுவார்ல? तर दुसरे आठ वारले कित्याक आदारतात? आयच्या भोवान जालांत आयकोण आंगी त्या आठ वारलां सोमयान आठ वारलां देवाचे उतरां वरवीं आठ वारलां तें आमी बरें करून करता हांव जाय देवाचें करता हांव देखून सुभाव भयणी न देवाचे उतर सारकें आयका. सोम्याची दिर्वी सर्गींची दिर्वी देवातांची ती कुर्पा ती आपणाया आनी आपणायल्या उपरांत ती तुमी आपणायल्या म्हण कोणाक कळीत जायना जावं ती केदाळ सोम्याक साक्ष दिवंक आसा त्या दाळा मात कळीत जावं. सर्गींची दिर्वी आपणायलेले सर्गींच्या राजाक महिमा दिवंक देवाक महिमा दिवंक ते वापरतात. देखून बाबा वालेरियान वळोर मागता सांगले हांगा आयिल्ल्या प्रती दादोस्काय युट्यूबार काले हांव पळयतालो आनी आयकतालो पूण हांगा सर्वां सांगात बसोवन हांवें आपणायली दादोस्काय म्हणून सांगलें ताणें. पूण आमी जोडल्या आपणायल्या म्हणून ती बायल्यान दिसना पूण भितर ती भरल्या. नमान मरिये नमान मरिये कुर्पेन भरलेले आमी कोणाक पळयतनो तूं सर बेन भरलाय. आमकां भायर सर मात दिसता कोणाक पळयतना कावन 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 सगळ्यांनी देवल्या कॉलेस्ट्रॉलाची सरब बायलान दिसची पूण भितर नमान मरिये कुर्पेन भरलेले. देखून मातेवाच्या मांजलांत आवासवर सवळ एकने सांगता नेंगी संवसारांत दिर्वी पुंजय नाकात. संवसारांत आस्त बोदीक दिर्वी दुडू भांगार पुंजय नाकात म्हणटा देवाचे उतर आयका. संवसारांत तुमकां दिर्वी पुंजय नाकात. संवसारांतली दिर्वी पुंजय नाकात बरलाक हांगा कलम म्हणटा त्या दिर्व्यांक संवसारांत पुंजयल्ल्या दिर्व्यांक कलम म्हणटा आनी कीड कथा कीड कथा आनी सोर कण्णा कण्णा घालतात आनी नागयतात बदलाक पूण दिर्वी पुंजया सरगार सर्गींच्या राजाची दिर्वी पुंजया केदाळे तुमकां गरज पडटा. सर्गींच्या राजाची दिर्वी तुवें पुंजयल्या तर केदाळे गरज पडटा. जानवाय कुर्पा धैर बोळ मातनी पवित्रात्म्याची सर देनी पवित्रात्म्याची सर फळां केदनाय तुमकां गरजेक पडटा. पूण ती जोडलें तर मातयेच्या आयदनांत तुवें पुंजोवन दवरलेल्या बरी दवरा तेदा कोणी ती आपडूं की हांव पयल्या रेतीर मंदिरांत आसतना आमी ल्हानशा घरांत कशें हांगाय ल्हानशा घरांतच आसले म्हण आमचे डिवायन सुरू करताना तेदा सकयल्या ल्हानशा घरांत राती आयली म्हज्या सांगात्याक मेळूंक एकली दुर्बळी बायल मनीस आयली ती मेळोवन तिका एका आलेंगी क्रिस्मसाच्या आदले दिसा म्हज्या इश्टाक तेणी म्हज्या कंपेनियनाक सांगा त्याक तिणें एक पोतें दिवन गेली पोतें प्लास्टीक पोतें थंय लोकां मेळोन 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 ताणें पोतें थंयच दवरलें. दुसरे सकाळी हांव उठच्या पयलें म्हाका येवन म्हज्या दारार टोकता. आमी तेदा सुरू केलां मात ल्हानशें एक कॉपेल करून ल्हानशें आमचें काम सुरू केल्लें मात हांवें म्हज्या सांगात्यान डाडा डाडा करून पडयतना कितें जालें म्हणून बागील उक्तें करतना झेरी झेरी म्हणालो कितें जालें सी वॉट इज देर इन दीस काल आसा पळय या तूं थंयलें काल आसा ताणें उक्तें घेवन पळयताना कितें पयल्ले पुटी आमच्या मिसांव सुरू केल्ल्या वेळार पयल्ले पुटी आमी पळयलें तें एका प्लास्टीक थंयलें थंय कोणी चिंतलें कांय काराकाड्डी हाडला की चाकुले हाडलात की कुसवार हाडलात की म्हणून आमी चिंतून बसले हांव उक्तें घेवन पळयताना कळ्ळें बरती 1,00,000 रुपये हाडटी भायलें पॅकेज केलें भितरली आस कितली तें सांग तुमकां सांगता तें आमचे हांगा रेतीर मध्ये सुरू करताना सभार जाणांनी दान धाडलें धाडलें हे दीस म्हाका एका रिलिजियस बेसाच्या तांच्या कॉन्वेंटांत हांव एका वर आयलें
बरें कन तंचो एड्रेस मुझो एड्रेस काबार वडले बरें कामाक बरें अमाउंट दाखोवन म्हणल्यार ते वडला संस्था आता नांव सांगा नांव दान देवाच्या कामाक उक्तें केलें काबार आनी हांवें पळयलें चॅक ओह चॅक धाडल्या अमाउंट पळयलें 1,000 रुपये तुमकां आसूंक येता तुमकां समजाचे देवाचे उतार आनी एपडे थंय तेसांवांगाच्या कोंड्यांत जावन आमच्या विनानस म्हाका सांगलें तेसांवाच्या कोंड्यांत आसली 50,000 पयशांची आट्टी कोणे घाल्या म्हण आमकां खबर आसना तेसांवाच्या कोंड्या आमी करता ते सांव म्हळ्यार करता तेंस हांवें मिसाचे 100 रुपये दिले वाचून सांगूंक ना म्हणून आनी एकल्यान येवनी सांगिल्ले हांगा हांवें मिसाचे 100 रुपये दिल्ले हांगा पाद्रेबान वाचून सांगूंक ना कितें समजता तुमकां भाव भयणीन आमी कसलीं दिरवीं पुंजयल्यां ते आनी थोडीं आसात ती आमी ओडली करून दाखयता हांवें सांगलां न्ही तुमच्या तुमकां हाजे पयलीं हांवें सांगता आरे पुता सोयरीक एक वसोंक आसा पळोवंक आसा चेडवाक चेडवाच्या घराक आमकां वसोंक आसा तांकां मेळोंक आसा थंय गेल्यार ल्हान ल्हान उलय नाका आमचे विशयन व्हड व्हड उलय म्हणाली आवय पुताक जायत माय जायत माय तुवें सांगल्या परत करता माय म्हणालो गेली पावतानाचो वेळ वेळ जाला ओ आयल्यात गे येया येवंक वेळ जालो कशें आयल्यात कारारपणी आयल्यात गे म्हणून विचारलें गे चेडवाच्या आवयन हें घालें खार ल्हानशें चेडो म्हणालो व्हडलें कोण सांगूंक सांगलें ना हांवें मातेच्या लॉरियर आयल्या म्हणालो खंय हांवें मातेच्या हांव व्हडणे कशें जालें पावल्यात न्ही व्हडणे म्हणटाना आं मागीर चेड्या कोंकणी आयली कोंकणी काडटा काडटा चेडवाच्या आवय विचारता खंय चेड्याक कितें शेळपणी जाल्या गी म्हणून ए ही घालें शेळ ल्हानशी ना माय ती बी जाल्या म्हणालो खंय तुमकां हांसूंक येता आमची ओडपणां व्हड व्हड उलोवचें न्ही आमी संवसारांतले पुराय दिरवी पुंजयलो व्हड व्हड उलयता पण देवाची दिरवी आपणायलो आपणाक काल करता आनी कितें म्हणटा मुखार सांग पावला हिच्या पयले वचपान हर एक तरान आमी कश्टात आव तरी आमी कंगल जायना कंगल जायना कंगल जायनाका चंचल जायनाका असतलो पण तू पर्या लागीस हांव संवसारी मनीस कंगल जाता संवसाराची दिरवी पुंजायल्लो कंगल जाता कोण लुटता कोण व्हरता म्हाका जिशी मारून म्हाका कातरून कोण आपणाचे कन घेता म्हणलो कंगल आनी सांगला न्ही गी सोर येता सुरी दाखयता आनी म्हणटा माथार एक आसलें बंगार आनी आसले पयशे पुराय दी ना तुकाच सुरी घालून लागाड काडटा म्हणालो सोर माथार एक म्हातारी कितें म्हणाली जाणा गी म्हजो जीव काडल्यार आनी बंगारी दिना पयशे दिना म्हणाली आनी वरून गेलो म्हजो जीव काडल्यार वडणी बंगारी दिना पयशे दिना खात तरली गमती आनी वरून गेलो आतां सांगा खंय उरलें तुजें दिरवें कितें उपकारता लुका समाज लावसवर 9:25 हांव सांगना देवाचे उतार सांगता कितें उपकारता सगळो संसार जिकून तुजो जीव होगडायलो तर आयका लुका समाज लावसवर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणासो नाश कर आपणासो नाश कर सगळो संसार जडलो मनया अंत तर ताका कितें फायदो कितें फायदो देखून भाव भयणी न्हू तुज्या आस्तीचेर दुडवाचेर शिकपाचेर तुज्या बिजनेसाचेर तुका वटपण नाका
आज असेल नेपाल्या जॉबाच्या पहिल्या पुस्तकांत अवसर एक वळ एकीस सांगता जॉब चॅप्टर 1:21 सगळें गेलें सगळें होगडे आयलें देवान दिलें देवान वेलें ऐका आणि ताणें म्हणलें जॉबान म्हणलें विनगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो गर्भांतलो भायर सरलो विनगो हांव परतून वेतलो विनगस हांव परत्यान वेतलो सर्वेस्परान दिले सर्वेस्परान काढून वेले सर्वेस्पराचे नाव सदैव जाव पळ्यान आम्ही पुंज आयल्ले ना सांग चड वेळ नाका एक उजो परो एक आवर परो एक भूंय काम पुरो एक सोर पुरो एक खाणून पुरो देखून भावां भयणीनो देखून हांवें तुमकां सांगलां न्ही गी हांवें आपणायल्ली आस्त हांवें जोडिल्ली आस्त कोणा वरवीं सोरूंक जाय ती म्हजी ग्रेस काय कोणा वरवीं सोरूंक जायत जायत्याने म्हाका काल करूंक इमिटेट करूं म्हणटात न्ही गी पटलाव करसो न्ही इमिटेट करसो म्हळ्यार कोत्ता न्ही गी हांवें उलयल्या बरी तूं लावचें हांवें बो मारल्या बरी तूं बो मारचें हांवें गायल्या बरी गायचें कांय जायना हे हांवें दिले दाखले तसले दाखले दिवंक सोदचे पूण पुगेटी पुटान गरनाळी पुटान पुस्को जाता मागीर गळटा देखून हांगा सर समजून घेया सर्गीची जनवाय सर्गीची दिरवी तुका मेळ्ळ्या तर ती तुज्या बाड्या खातीर तुज्या महिमे खातीर न्ही कोणाच्या महिमे खातीर ताच्या महिमे खातीर माना खातीर मुखार आमकां आयकूंक मेळटलें आयका सारकें आयका आयक वाट कळन आसतना अंधकारान सांपडटांव तरी निराशेन बुडना देखून सबार पटी आमी अंधकारान सांपडटांव भोंवतोनी अंधकार काळोक दुस्मनासो काळोक वैरीसो काळोक हगे अहंकाराचो यान द्वेषाचो काळोक सबार रितीनी आमच्या भोंवतणी काळोख आसा जाल्यार आमी निराशी जायना कित्याक भितर कितें आसा आमच्या भोंवारी काळोख आसल्या रे आमच्या भोंवारी काळोख आसल्या भितर कितें आसा उजवाड आसा आमी निराशी संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरान उजवाड फांकलो काळोख संपलो तयाच्या एकास उतरान आम्ही निराशी जायना कित्याक बाहेर भोंवतोनी काळोख आसल्या रे भितर जो सुवंजला वस्वर 8:12 जेजू म्हणटा आनी हांवच तो संवसाराचो उजवाड मुसो पाटलाव करता तो काळोखान सलसो ना ताका जिवीताचो उजवाड मेळटलो आयका जो सुवंजला वस्वर 8:12 जेजू परत्यान तांच्या लागी उलोवन म्हणालो परत्यान तांच्या लागी उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड हांवच तो संवसाराचो उजवाड मुझो पाटलाव करता तो मुझो पाटलाव करता तो काळोखान सलसो ना पूण ताका जिवीताचो उजवाड आसतलो जिवीताचो उजवाड आसतलो देखून आमी काळोखान संपडात जाल्यार निराशी जायना म्हणटा पाऊल कित्याक ताजे भितर आसा उजवाड आमी बायल्यान जालाक न्ही गी बायल्यान जालाक आंगडी गेल्यार नमने नमनेचे हॅलोजन लायट्स घालून सगळें जालक जालक बरें जलजलच्या बरी या जिलमिलच्या बरी गोंयांत गेल्यार मासाच्या आंगडी तत्त लायट गेल्यात कित्याक मास जिवें जिवें दिसा जेवण मागीर घरा हाडल्या उपरांत कळटा 2 दिसांचे पयल्यांचे कुसुरलें न्ही दिसाक कार्य सोबाना दिसाक आमचें फॅशन दिसना दिसाक आमचे बंगार जळखाणा देखून आमची पुराय कार्य समजता गी तुमकां दिसाक आमचे असलेच दिसता असलेच रातीक आमचे आमचे असलेच दाखोवंक नाका आमकां आमची असली सोबाय दाखोवंक नाका आमची नकली नकली सोबाय दाखोवंक जाय आमकां आज समा ऐका देव खुशी व्हरता तुजी
भायली सोबाय न्ही भितरली सोबाय. आनी ती कसली? आत्म्याची सोबाय. आत्मीक सोबाय म्हणजे म्हजी शिकोन आसा कोणी आयकोणा जाल्यार आयक. देखून तूं किर्तन 29:2 कितें म्हणटा? साम 29:2 सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. पवित्र पुस्तकी ने सोनो. पवित्र मुस्तैकी ने सोनो. मुस्तैकी ने सोनो. सर्वेस्पराचे आराधन करा. पवित्र मुस्तैकी ने सा. नड आठ नेट करची मुस्तैकी. दुसऱ्या पदका घालची मुस्तैकी. देखून सांज भावा भयण सारखे समजून घे. तूं न्हेसताय दुसऱ्या पदका घालूं जाल्यार आयच्या वांजलांतली उतरां सज जातात. दुसऱ्या दोळे ना आमगे कुड्डे कितें कुडीचो प्रद्वार आदारची गरज ना. दोळ्यांनी तुजी कोटी दिसत ताजेर या तिजेर घाल्या तर तुवें प्रद्वार आदारला म्हणटा देवाचे उतार. आनी तुवें न्हेसल्या वरवीं त्या चल्याची या दादल्याची दिस्त तुजेर पडली आनी ताजे थंय तसली आलोचना आयली देखो तुजे कडेन ताणें प्रद्वार करणे जाला म्हणटा देवाचे उतार. देखून कितें म्हटलें? तुजी सोबाय जायचे भितरली कसली? पवित्र मुस्तैकी. पवित्र मुस्तैकी न्हेसून सर्वेस्पराचे आराधन कर. सर्वेस्पराचे आराधन कर. देखून अर्दे कुरें घालले नाकात. खंयचे विश्व दंपा जाय ते दंपूनच दवरा. दांपून आसले विश्व दाखोवंक तूं पळय नाका. अरे तर मंदिरांत आसतना स्ट्रिक्ट सांगतालो. आनी थंय आसलो आमचो वॉचमॅन सगळ्यांक सांगतालो अळे अशें अशें न्हेसोन येवंक ना. आनी एक दीस आयले खंय अमेरिका तावन खंय अमेरिकान चलता मुल्कीन चलना. अर्दी कुरी चड्डी घालून आयले चेडे आनी चेडवां. हांगा चड्डी घालून येवंक ना म्हणटाना तांचो अंकार पळया तरी चड्डी काडणी जय गी म्हणाली खंय. तुमकां आयकताना हें कितें सांगता? सांगायचें पडटा. कोणी तरी धैर्य घेज. देखूनच भावा भयणी न्हू हांगासर आयिल्ल्यांक कित्याक आमची दिश्ट कोणाचेर पडना? कित्याक पडना? हांव कित्याक आमची दिश्ट समयाचेर? कित्याक आमची दिश्ट आलतारीचेर? कित्याक आमची दिश्ट देवाच्या उतरांचेर? हांगा आयिल्ल्या तुमकां कळीत आसा. खंयचेय खंयच्या जाग्यार जायना भाव. देखून मुखार कितें सांगता? सांपावर वाट आमी दगदनी भक्तांक तरी एक सुरे सांडून गेल्ले तसले जावंक ना. आमकां एक सूर पडना. एक सूर हांव न्हय बायल भुरगीं आसात म्हजे थंय कुटुंबाची आसात म्हजे थंय सोयरी आयल्यात आमगेर. तुमकां एक सुरपण दसता न्ही एक सुरपण भक्ता. कोणाक संवसारी मनशां मात्र एक सुरपण. देखून तो पोरो हांकां कौन्सिलिंगाक आयल्ल्या वेळार हांवें सांगलें तुजो गोपी येता जाल्यार ताका एक सुरपण भक्ता. आनी एक सुरपणान तो सोऱ्याक सांगात दिता आनी सोरो ताका सांगात दिता. कित्याक तूं ताका सांगात दिनाय. देखून हांव कोणाकय बाकी दवरिना भिनाकात. आज तुजो गोव त्या प्रमाणे वसूंक या तुजी बायल ह्या प्रमाणे जावं कारण तूं. जाल्यार देवाचे उतार सांगता म्हाका एक सुरपण दसिना म्हणटा सांग पावल. कित्याक? कितें आसलें परत वास? आमी दगदनी भक्तांक तरी दगदनी भक्तांक तरी एक सुरे सांडून गेल्ले तसले जावंक ना. सर्वांनी सांडल्या री एक सूर बगाना. कित्याक? वास मुखार जायते पावटी आमी धर्नीक शेवटा तावन तरी मरण. जायते पावटी आमकां धर्नीक शेवटयला आमचो मान काडला आमची मर्याद काडल्या धर्नीक मारला जाल्यार आमी मरणाव. मरणाव कित्याक? वो आयलो आतां बेंगलोर आसा आनी आतां आयलो आनी म्हणालो म्हाका फादर तुमच्या रित्र मंदिरा सावन रित्रेक आयला तो उतार तुमच्या भावा सांगात आतां आयलां आमी एकाच कुटुंबाचे आमी सांगाता रित्र केल्या पूण मागीर तुमकां भायर गेल्ल्या उपरांत सगळ्यांनी उलोवंक सुरू केलें देव तुमच्या आदाराक ना हें पुराय अजंत काम देखून हें गेलें
आता ही प्रिन्स पॉइंट आधी 16 महिने केले ते बंद झाले तर त्या लोकांनी उलवसुरू केले ना हे अजंत हे सोला येतात देखून आका देवा साधारण केंचाने केले सुरू केले आणि 2 वर्षांनी बंद झाले देखून सगळ्यांनी उलव सुरू केलं काही ना नाही हे योजन देवाचे नाही देवाचे नाही अजंत देखून पडला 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 म्हणाले काही पोर रोडवून आयला म्हणजे सरशी आम्ही त्यांच्या संगत मिळून त्यांनी म्हणल्या परिस आम्ही म्हणले फाद पूण आज पडला नाही आज आमकां अळे तुमचे सरशी हाडला साबार पडी धरणी शेवटीला म्हाका साबार पडी जाले जाले अजे काबार जाले म्हण सांगला म्हाका हा सगळ्या संवसारा लाखां लाखांनी लोक कितें आयकता हा देवाचे वचन कशें आयकता म्हणलें तुमी साक्ष नाजाल्यार युट्यूब उक्तो करा तुमकां कळटा कितले जाण थंय राखोन आसात न्ही एका हप्त्या भितर कितले जाण आनी ते उक्तें करून पळयला आयकला म्हणलें तुमकां कळटा थंय साबार पोटी धरणीक शेवटात हांव जाल्यार आमी मोरा ना आनी जेजूचे जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचे मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां ववयता ताचे मरण आमी ववयता आमची कूड विनाशी कूड नासय ना गी कोणाची नासना उच्ची आसा गी आयसाची केल्ली आगी ती पिगळटा पूण ताचे मरण हाडटा तुका म्हाका आमकां जिवंत पळोवन ते आमच्या विनाशी नासवणेच्या कुडींत आमी ववयता आमी कोणा ववयता आमी कोणा ववयता क्रिस्टोफर क्रिस्टोफर म्हळ्यार कितें ग्रासोफर म्हळ्यार कितें तो नाक वांसो ग्रासोफर मिडिते मिडिते नेमपो ताका ग्रासोफर म्हणटा कितें म्हळ्यार तो तण ववयता क्रिस्टोफर म्हळ्यार कोण क्रिस्ताक वंस देखून आमी सोम्याचे मरण आमच्या कुडींत विनाश कुडींत ववयता देखून जेजूचे जिवीत आमचे विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमचे जिणेच्या हर एक दिसा जेजू पसत मरणाचे रिस्केंत आमकां आमी सोड जिवीत प्रत्यक्ष जावचे खातीर हांगा सांग पॉल म्हणटा जेजूचे जिवीत आमचे ते प्रत्यक्ष जावचे खातीर संसार प्रत्यक्ष जावचे खातीर न्ही संसाराची ग्रेस काय म्हणजे ते प्रत्यक्ष जावचे खातीर न्ही ह्या संसारचो दुडू ह्या भांगर म्हणजे ते प्रत्यक्ष जावचे खातीर न्ही कितें वाचले सोमिया जेजूचे जिवीत आमचे विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमचे जिणेच्या हर एक दिसा जेजू पसत मरणाचे रिस्केंत आमकां आमी सोड सोडता ते जिवीत तुजे ते म्हणजे ते वडल भावा हा विजयान सांगलें न्ही गे सर्गींच्या राजांत सस्नाच्या जिवितांत सर्गींच्या राजाक आपोवणे आयला सकड तयार झाला सस्नाच्या जेवणाक सर्वांक पळयला वडू जेवण केला सर्गींच्या राजांत हांवें जेवणाक बसचे खातीर लुकास वांजेला वसवर 14:15 लुकास वांजेला वसवर 14:15 हे गरजेचे भाव भयण संवसारांत पेज जेवल्यार म्हणणी हे काले नीस पियल्यार म्हणणे ऐका जेवणार बसून असलेल्या मधल्या एकल्यान जेवणार सोम्या सोमे परिजेवा सांगता जेवणार बसलेल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागी म्हळे हे ऐकून जेजू लागी म्हळे देवाच्या राजान जेवणांगा नाही हांव ताचे सांगता जेवलो म्हणून वटपण उलयनाक हे गरजेचे कितें वाचले वास देवाच्या राजांत देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो जेवणाक बसता तो मनीस बागिस्सई 1990 आणि 5 या 4 म्हज्या डान्स मास्टराक राष्ट्रपती भवनांत संगीत नाटक अकॅडमी अवॉर्ड मेळ्ळे आणि ताजो हांव बेस्ट स्टुडंट ताजो एकदम मोगाचो स्टुडंट म्हाका वसोंक मेळ्ळें ताचे सांगता राष्ट्रपती भवनांत तेदा एस डी शर्मा आमचो राष्ट्रपती एस डी शर्मा आणि अशोकांत अशोक हॉल म्हणून आसा थंय राष्ट्रपती भवनांत राष्ट्रपती एस डी शर्मा सांगता बसून म्हज्या मास्टरा सांगता बसून तांचे सांगता बसूंक हांव जेवल्लो अबा कितें म्हजी बाडाय उलयतलो हांव ते दळा कितें फोटो दाखयतलो पळया पळया कोणा सांगता बसून जेवता अरे कोणा सांगता बसून खाता म्हणून आज कळटा म्हाका इश्यापा म्हणून ते सोमया थंय येवच्या पयलें पण आसले खंयच्याय खंय वसूंक मेळ्ळ्या रे कोणा सांगता बसूंक मेळ्ळ्या रे म्हाका कांय फरक पडना कोणा सांगता बसचें गरजेचें
मुझा जेसुस वें बोसाजे मुझा जेसुस वें नीदाजे मुझा जेसुस वें बोसाजे मुझा जेसुस वें नीदाजे एकस मुझी आशा मुझे जेसुस वें सदा स्रावची एकस ती आशा एकस मुझी आशा एकस मुझी आशा जेसुस वें सदा स्रावची एकस ती आशा मुझे जेसुस संगी बोसाजे मुझे जेसुस वें सलाजे मुझे जेसुस संगी बोसाजे मुझे जेसुस वें सलाजे मुझे जेसुस संगी रावाजे मुझे जेसुस संगी नीदाजे मुझे जेसुस संगी रावाजे मुझे जेसुस अर्शी नीदाजे एकस मुझी आशा एकस मुझी आशा जेसुस वें सदा स्रावची एकस मुझी आशा पळया नी पहिले हांवें सांगिल्लें न्ही की खुबे बरुल्ल्या गुणये बरी उदकांत तूं व्हडून हाडूंक पळयलें हांवें तडीर येताना खुबे पुराय कित्याक कालवांनी म्हज्या गुणयेक यस प्रमाणे संवसारांत आसतना संवसार म्हणल्या कालवांनी इश्ट म्हणल्या कालवांनी सोर म्हणल्या कालवांनी संवसाराच्या खाणाक जेवणाक दावल्या ते ग्लब धरल्या सोरांनी म्हजी गोणी कितें केली पिनली आनी पुराय जोडुल्लें सगळें वळोवन गेलें आतां ववयता हांव मातयेच्या आयदनांनी आतां जें कितें ववयता हांव मातयेच्या आयदनांत दैवीक जनवाय दैवीक कृपा दैवीक आदा दैवीक मोग दैवीक काकळूत सगळें आतां हांव ववयता मातयेच्या आयदनांत कोणाक तकळीत ना आसा म्हणून सांगा न्हू बसून आयकता मात्र खंय पावना बा पुढं तुम्ही सांगूना गेलांश आसा वालाक ह्या दिसांनी पोवता कित्याक पावस येता बुराक पडला म्हणून तुमकां कळना तुम्ही सांगचे पावस येता फरक कितलोच तुमची जनवाय आसा बंगाराच्या आयदनांनी म्हजी जनवाय आसा मातयेच्या आयदनांत ही जनवाय लिपोवन आसा मातयेच्या आयदनांत देखून सडक सडक सट्टकन तुमकां ती येना गरजे प्रमाणे वेळा प्रमाणे ती येता पूण तुमच्या आसा बंगाराच्या आयदनांत कितें गी बर दवरल्या ह्या दिसांनी पोवता कित्याक पावस येता निसायक पोवता कित्याक आतां समजालें तुमकां बुराक पडल्यात हांव आनी एपटी हांव आनी जिल्सान आमी ते आमच्या अक्वेरियमाक ते हें हाडूंक गेल्या शार्क फीश म्हण येता शार्क शार्क म्हळ्यार कोत्ताय तुमकां ताका हें आसा तो दळ एका तोट्यान घाले उदक घाल न्हू आनी एक तोटो घालो कित्याक कित्याक सांगा न्ही पुत्र तान बाबा स्टँडी करणार सांगटारा हाडयली सांगटारांनी तिगुराची पिलां हाडयली आमच्या टांगीन घालूं पन्नास पिलां हाडिल्ली येती ती आतां जाले येते येते इसारूंक येणा खाला मोगोर न्ही हाडटना धाडिल्ल्यान प्लास्टिकांत उदक घालें ते तिगुराची ल्हान ल्हान पिलां ल्हान ल्हान पिलां ताका आनी एक तोटो घाल न्हू दाट तोटो घाल न पुत्र तावन दोन गी तीन तोटे घाल हाडले कित्याक भितरले कांटे बरें समजता कांटे भितरल्यांनी तोपून भायर काडूंक सोदतात ह्या बायल्यांनी तोपून गुलाबाच्या कांट्या बरी भितर सरोवंक शकतात जागृत तुवें आपणायलेली दिर्वी ससनाची सर्गीची दिर्वी तुज्या ते आसली भायर तावन कांटे तोपून ते भायर काडूंक शकतात ह्या भितरल्या भितर कांटे आसोनी ते कांटे तोपून ते आसले दिर्वे पोवाशें ह्या भायर वशें वेचें करतात देखून देवाचे उतर आमकां सत्राय दिता किर्तनी एक वळ एक दोन तीन पयले आयका मागीर तीन चार पांच मनीस खोट्यांचे बुदी प्रमाणे तुवें आपणायलेली दिर्वी आसा ती सांबाळी जय जाल्यार जो मनीस तूं मनीस जावन खोट्यांच्या बुदी प्रमाणे प्रमाणे चला नाका पातक्यांची वाट धरिना पातक्यांची वाट धरिनाका आनी अधर्म्या सांगता अधर्म्या सांगता नश्ट्या सांगता देवाक वळखनातल्या सांगता बसा नाका बगार बगार सर्वेस्वराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आणि दीस रात ताजे धर्मशास्त्र नियाळता जोडूं की कस ताज्या वनी चड सांभाळूंक कष्ट भाव भयणी
सर्गींची दिरवी आपणावक जोडूंक कश्ट, ती सांबाळूंक आनी की कश्ट. देखून देवाचे उतर सांगता, नश्त्यांचो सांगात नाका, संवसारी मनशाचो सांगात नाका. कितले धाकले जाय तुमकां? परच्या पर तुमकां हांवें धाकलो दिला. कोण गे परकी आयलो? दिलो. पयले आसले कांड दिले, ताज्या उपरांत बायलेचे भांगारी कोण दिले, ताज्या उपरांत खुद्द बांदल्या घराचें लोन कांड दिले. आज म्हणटा फादर कोणी म्हजो सोयरो न्ही, कुटमासो न्ही, कोण मागीर ताका सोदून वचून ते कासरगोड तिशेन वचून पळयताना कळलें ताका तीन सेंस जागो ना, एक ल्हानशे गुडसुली ना खंय. देवाचे उतार सांगता, नश्त्यांच्या हातान पडा नाका, अधर्म्यांची वाट धरी नाका. देखून हांवें भोवमान सांगला, रीन दिनाकात, कोणाक असं रीन दिनाकात, खुशी आसा जाल्यार दान दिया. जाय जाल्यार बँक दिवं दी रीन, आनी ते फारीक करून जायना आटल्या वेळार एक जुगात करता म्हणजे सरकार दिवं दी पाटी. पूण तुम्ही कोणाक असं रीन दिवंक वचनाकात ह्या फुडा. आसा जाल्यार तुमचे कडेन दिवंक दान दिया. म्हाका न्ही आतां चोमास सारकें आयका, दान म्हाका दिया म्हणून ना, गरज जेवता कोण रीन इसारता, रीन दिवंक म्हज्या कडेन ना म्हणा. जाय जाल्यार दान दिता, हांवें जेवता म्हज्या अर्दें तूं जेव म्हणून जेवण दिवन धाडा. ना जाल्यार कितें जाता, नश्त्यांच्या हातान तूं पडटलोय, अधर्म्याच्या हातान तूं सांपडटलोय. आनी कितें जाता, बगार सरेस्वराच्या अधर्म शास्त्रान संतोसता ते राव. मागीर चवथी पंचवीस सवी वळ वास, पूण कोटे मनीस कोटे मनीस तशें न्ही, ते वाऱ्याक उबोन वेता त्या पोळा बरी. कोटे मनीस, नश्ट मनीस, अधर्मी मनीस वाऱ्यार उबोन वेच्या पोळा बरी. आनी देखून जरतेच्या वेळार कोट्यांक आसो ना थारो, आयकलें ना तांकां थारो, आनी नितीवंताचे सभेंत पातक्यांक आसो ना जागो. देखून भावां भयणीन सत्राय, कितल्या जाणांनी कश्ट काण, कितल्या जाणांनी दीस रात वावर करन जोडुल्ले, आज नश्टी अधर्मी खोटे येवन खांट्या बरी येवन तोपतात, पुरा वळून वेता. गेले सत्यानास. कितें सांग तुमकां, उक्त्यान सांगता, जेत ना ते पुरा चार वर्सांनी ते देवाडले पुराय कर्न पुरा तयार जालें, त्याजे उपरांत खंयचेय कोणाच्या नांवार ना, म्हज्याय नांवार ना, भिये नाकात. बरें शिकला हांव, कोणाच्याच नांवार खंयचेय कांय ना, लुटूंकच कांय ना. वजेरी मेल्यार ताजी आस्त आमकां जातली, कांय ना, म्हजी निर्जी कुडमात तुमची जातली, कित्याक म्हज्या नांवार कांयच ना. आसलें तें हांव उंत व्हरता, भिये नाकात, तुमकां कांय सोडिना. आसतना मात दिता, आतां आसतना मागीर दिवं कांय ना तुमकां, सोदल्यारय मेळचें ना. भिकाऱ्याची मांद्री उखलतना कांय 5,000 मेळ्ळे खंय, म्हजी मांद्री उखलतना तुमकां 5 पैशे मेळचे ना. देखून मुखार एक थांब पावल, कितें म्हणटा, जेजूचे तशें म्हळ्यार आमचे थंय मरण आपलें काम करीत आसा, आनी तुमचे थंय जिवीत आपलें काम करीत आसा. आमी मरता तुमकां जिवीत दिवच्या खातीर, जेजू मेलो तुका आनी म्हाका, आमकां जिवीत दिवच्या खातीर. देखून ताणें म्हाका सांगलें, एकच सुतार, हांव तुज्या खातीर मेलां, तूं म्हज्या खातीर जिये, एकच सुतार म्हाका आज जी अशें करता. 2009 जेतना हांव वाकान म्हजेर आयलो, हांव 10 दीस सोमेच्या पांयां तळा बसून रडोवन मागताना जेजून दिल्लें उतार, हांव तुज्या खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर. सांग पावली तेंचे म्हणटा, कितें वाचली निमाने, तशें म्हळ्यार आमचे थंय मरण आपलें काम करीत आसा, आनी तुमचे थंय जिवीत आपलें काम करीत आसा. आमी मरता हांव तुमकां जिवीत दिवच्या खातीर, आमी सगळी निंदा आनी कितें दोगजोनी भोगता हांव तुमकां कृपा जोड दिवचे खातीर. नाजाल्यार म्हाका कितें बरें, तुमच्या बरी म्हाका एक बरें संवसारी जिवीत जिवंक कितें कश्ट गी. पूण आज जायना जाय भाव भयणी, आनी हें करचें तुमच्या खातीर न्ही, म्हज्या सोम्या खातीर, म्हज्या सोम्या खातीर हांवें करचें. ताजी शाबासकी आपणावच्या खातीर न्ही, तुमची शाबासकी, तुमच्या शाबासकेन कांय जायना. तुमी आज बरें बरें म्हणटात, फाल्यां तुमीच फाटल्यान वचून तो व्हडलो भेरो रे, सोर रे, लुटकार रे.
तेकनु सामी मरताव पण जीवित तुमचे ते काम करता मुखार एक हांवें सत मानले देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तके बरयलेले आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचे देणे आसून आमी सत मानताव देखून सत मानताव भावार्थ भावार्थ जेजूचेर भावार्थ उतराचेर भावार्थ बापाचेर भावार्थ पुताचेर भावार्थ पवित्रात्म्याचेर भावार्थ ताणे दिवच्या त्या उतराचेर भावार्थ देखून हांवें तुमकां सांग आमकां भावार्थ ना जाल्यार आमी तुमचो भावार्थ कसो घट करचो भावार्थाचेर आनी आनी जेजूक जिवंत उठयलेलो तस्सो देव आमकांय जेजू सवे जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सदरेवचेर व्हरतलो म्हण आमी जाणाव देखून जिवंत जेजू सवे जिवंत जावन उरच्या खातीर आतां इल्लें कश्ट सबार जाणां कितें करतात मागीर कितें आसा कोणाक कळीत आसा न्ही त्या प्रमाणे आतां एकल्यान म्हाका म्हणलें मेल्लो आपणें खावंक जाता जेवूंक जाता की देखून आतां हांव खाता जेवता म्हणाल आमी आतां खावचें जेवचें कांयच न्ही आमी आतां न्हेसचें कांयच न्ही सर्गीच्या राजन बंगळे न्हेसन रुचीचें जेवण बेलशेलें मेळना थंय बरें आणलें बरें खाण तुमी खातल्यात सांगू ना इजायसाच्या बुकान धा वसर पन्नास आनी पांच वळी एक दोन तीन बरें आणलें बरें तुमी खातल्यात म्हणटा देवाचें उतर येया म्हजे सरशी मुखेल्ल्या न्हू तानेल्ल्या न्हू येया दान हां कितें पयशे दिनासतना घेया आयका तुम्ही तान लागलेले न्हू तान लागलेले न्हू उदकाशी येया उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडू ना तरी ना जाल्यार येया दुडू नासता विकते घेया दुडू दिनासतना कांय दिनासतना विकते घेया आनी खाया खाया येया येया फारीक फारीक खरी नासता आनी हे तुम्ही घेतलेल्याक फारीक खरी नासतना दाका सरो दाका सरो आनी दूध विकती घेया दूध तुम्ही विकते घेया आनी पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात मुखार तुमकां दादोशी करिना त्या वस्तूचेर तुमची जोड कित्याक उगडयतात आनी सत्रायन म्हजे आयका म्हजे आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटले बरें खाण तुमकां मेळटले आनी पक्वाना खावन तुमी दादोशी जाताल्यात सम्या सोमे बरें खाण पक्वाना सम्याच्या जेवणांत बसचें रावचें आसचें म्हळ्यार पक्वाना आमी संवसारी कानाक सोदता खंय खावंक मेळटा खंय जेवंक मेळटा खंय बरें करून पोट भरूंक मेळटा देखून हांगा सोम्याच्या जेवणाक आयिल्ल्यांक कितें कायजे कितें पियजे दिलें गे ना गे कांय पडून वसना देखून भाव भयणीन कितें वाचलें न्ही माने आमी पक्वाना खावन तुमी ददोशी जातल्यात पक्वाना खावन तुमी ददोशी जातल्यात सोम्या सय सोम्या सवय हे जिवीत तुका आनी म्हाका जिवन जाल्ल्या जेजू थंय सर्गींच्या राजान तसले एक रुचीचे म्हज्या एका कांतारांत सांग न्ही गे आवडतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो आवडतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो सर्गीच्या त्या गळाक सस्नाच्या त्या राजाक सर्वां संगी देवाक हांव मेळतलो सर्गीच्या त्या गळाक सस्नाच्या त्या राजाक सर्वां संगी देवाक हांव मेळतलो सर्गा राजन सुख म्हाका मेळटले देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले हांव जेवतलो जवान रुचीचे हांव जेवतलो जवान रुचीचे तयार केल्ले बापान म्हाका मोगाचे तयार केल्लें बापान म्हाका मोगाचें हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो विचीक पुताची काणी आयकोन हे म्हज्या बापाच्या घरांत सांबाळाचे कितले मनीस ददोशी खावन जेवण पिवन आसात आनी हांव हांगा ह्या दुकरां सांगता उश्टें खाता उश्टें खाता ना जाल्यार समजना देखून दुकरां ब्रित दुकर कशी खाता कशी खाता तेच्यान सांगल्या मात समजता देखूनच भाव पयली न्हू मुखार एका पयल्या वचपा आनी कितें आसा पळया हे सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हण मांडून हाडला
अशे देवाचे कृपेसो देवाच्या कृपेसो शिवर कृपा वळता वळता सर्गीच्या रसातून वळता ती सांभाळूंक तुका तयार करूंक तुवें तुका तयार करीचे होटल बाबा मॅक्सिकान सांगलें बाबा कितें म्हज्या मतींत आसा तें तुज्या मतींत तुवें समजायचें जालें तुवें आयकचें जालें तुवें स्विकार करचें जालें हांवें स्विकार केलें तें तुजें जाता विचारलें ताका हांवें उडोवन जी जानवाय जी गिन्यान जी सजमोनी हे जें कितें म्हजें थंय आसा तें म्हज्याच मतीन दवरल्या तें तुमचें जाता कृपेसो शिवोर देवान येता तूं आपणाया कशें पावसाच्या ह्या दिसांनी आमी वतो येता आसतना वतळ थंय पळयलें आमी एका जाग्यार तो जागो आसलो सरकारी जागो ताणें बोडलें केरें केलां तळें केलां कित्याक म्हण सांगलें कित्याक म्हळ्यार पावस येताना पावसाचें उदक गिमान थंय जिरोंक जाता गिमान तुजो घाम जिरयचे त्याच प्रमाणे हेब्रेवा बरयल्या पत्रान आवस तीन ओळ पंदरा सांगता न्ही हिब्रू चॅप्टर 3:15 जेन्ना सोरेस्प तुका मेळटा ते दाळ सोदा जेन्ना ती कुरपा तुका मेळटा ते दाळ सोदा आज देवा सोताळो आज तुम्ही देवा सोताळो तुम्ही ऐकशात जाल्यार ऐकशात जाल्यार ताचेर उपरटलेल्या त्या काळार केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करिनाका काळजां दारूण करनाका तूं कुरपेसो शिवन मेळटाना ती सर्गीची जनवाय मेळटाना हांवें तुमकां अवकाश करून दिलो 5 हप्ते 5 शुक्रार 5 शनिवार जेन्ना हांगा भाऊ हांगा आसलो एन्ड्रू आसलो गुंडायाचें तुमकां समजो न्ही देवाचे उतर कितले गुंडान तोय दिता हांवूय दिता येया ते मेळटाना ते होगड्या नाकात म्हणून कितल्या जाणां आयल्ली धर्माक मेळटाना आमकां आनीक समजो न्ही काल कोण म्हाका फोन करून सांगता तसो कितली बरी जाता ते ब्रदर एन्ड्रूची शिकोण आयकूंक कितले आमकां देवाचे उतार गुंडायन समजता म्हणाले कितें बरें ना तुमची काळजां धारून करिनाकात आज देवाचो ताळो तुमी ऐकशात आज देवाचो ताळो तुमी ऐकशात जाल्यार ताचेर उपरटलेल्या त्या काळार केल्ले बरे पयलें तुमी उपरटलेल्या काळार केल्ले बरे तुमची काळजां धारून करिनाकात तुमची काळजां धारून करिनाकात बदलाक अशें म्हणटना देवाचो ताळो आयकल्या उपरांत ताचेर उपरटलेली कोण देवाचो ताळो आयकल्या उपरांत कुरपेसो शिवोर वत्ता म्हणटा देवाचे उतर फाटी वसायच्या पयल्या वचपाक निमानी वळ पळया हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हण मांडून हाडला बऱ्याक म्हणून हे मांडून हाडला अशें देवाचे कुरपेसो शिवोर देवाचे कुरपेसो शिवोर चड आनी चड चड आनी चड मनशाचेर देवताना मनशाचेर देवताना देवाचे महिमेक अर्गस्तुती अधिक अधिक चडतले खंय मेळटा भाव भयणीन कुरपेसो शिवन मेळटा जाल्यार धरा गिमांत पंचायताचे उदक आयले म्हणटना धांवता आमी कोळसोकांनी येवन धांवनात गी लायन लागता हांव एका कोळशा उदका खातीर रेशनाक आमी लायन रावता एक तिकेट बूक करची गेल्यार आमकां लायन रावता सकाळीं उठून येता आमकां रजेंत वसोंक आसा खंय बुंबई देखून सगळ्या कुटुंबां वसोंक आसा 4 म्हयन्या पयलीं तुमी टिकेट बूक करना जाल्यार टिकेट मेळना देखून कितें करता हांव आदल्या राती वचून तूं प्लॅटफॉर्माचेर अब्बा तीस वर बातीस वट न्ही तीस जाता न्ही तीस बुक हांगा कित्याक येना कुरपेसो शिवोर म्हणटा देवाचे उतर देव वक्ताना तो आपणाया आणि आपणायल्या उपरांत कुरपेसो शिवर म्हळ्यार पवित्रात्म्या पवित्रात्मस तुमचे सवय पवित्रात्मा तुमच्या थंय आसताना पवित्रात्म्याची कुरपा तुमकां पवित्रात्म्याचो कितें सांगात तुमकां मात्र हे पवित्रात्म्याची सर न्हू दे न्ही तुमकां सर न्हू फळांय तुमकां तुमचे थंय देखून तर किर्तन 50:1 म्हणटा न्ही गी हांवें जोडली ती कुरपा हांवें जोडिल्लो तो पवित्रात्मो म्हजे तावन काडून वरिनाका एक कांटो आयच्या वांजलांतलो एक कांटो प्रद्वार आदारलो देखून ह्या कांट्यान पुराय भितरली कुरपा भायर हाडली ती म्हजे तावन काडी नाका म्हणटा किर्तन 50:1 12-13
तुझे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली नाका. तुझे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली नाका. तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडसो काढी नाका. तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडसो काढी नाका. देखून आतां भितर आसलें सगळें म्हळ्यार आमी कृपा जोडल्या रे, दिर्बीं पुंजयल्या रे, आयच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा कुडीचे विश्वे जावन आसात खांट्या भाशेन. दोळो तुका पातका कारण जाता जाल्यार तुवें जोडुल्ली कृपा तूं होगडावंकूय कांटो जाता. तुजो हात पातका कारण जाता जाल्यार तुवें जोडुल्ली ती जावं पुरो बरें जोडलाय, तुवें जोडलाय खंयी तुवें एक अन्याय केलाय त्या हातांनी तुवें अन्यायान काल्यां जोडलाय तो अन्याय जाता. एक खांटो भितरली कुरपा भायर वसाशें करूं, तुजी कुरपेची गोणी पिंदूं, ह्या तुज्या दुदाची पॅकेटां आपले ताका दोंपळो मारून दूद भायर वसचें करूं. समजायचे म्हणून सांगचे हांवें तुमकां. वसू मातेवाच्या वांजेलाक आवासवर 5:27 प्रद्वार करी नाका. प्रद्वार करी नाका म्हणून पूर्वजांक सांगले तुम्ही ऐकला. पूर्वजांक सांगले तुम्ही ऐकला. पण हांव तुमकां सांगता पळ्या पळ्या देखून सांगले वडील तुमकां सांगले खाली कुडीचो संबंध जोडीचे म्हण ना. हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा जो कोण कोठे आशे आशा पुरो एकच आशा पुरो एक आशा उप जाल्या पुरो त्या सलयेक पळोवन त्या सल्याक पळोवन त्या दादल्याक पळोवन या त्या बायलेक पळोवन एक आशा उपरो खाली तुझ्या मनांत तुवें चिंतल्यार पुरो आनी तें चिंतूंक कोण कारण दिता व्हड सांगलें हांवें तुमकां. आतांचो परिसर ही करचें जाल्यार मागण्याचो स्पिरित आसा गी हांगा आयिल्ल्या परीस तुमकां कित्याक थंय बोट गेल्यात ना तुमचे मोबायल ऑन दवरूंक ना तुमकां फोटो काडूंक ना तुमचे मोबायल वापरूंक हांगा अवकाश ना. तुजो दोळो पातका कारण जाता. हांगा आसल्या वेळार आयिल्ल्या वेळार कशें तुमची दिश्ट सोम्याचेर कित्याक वचना आनी कोणाचेर कित्याक म्हळ्यार हांगा आयिल्ली मनसुगेन सोन येतात हांगा आयिल्ली भक्त आदारूंक येतात हांगा आसलें देव भिरांतीन जेजू मुखार बसून आसात कोणाचेर एक वायट दिश्ट घालूंक आमकां भिरांत कित्याक तशें तुजो हात पातका कारण जाता जाल्यार खातन काड म्हणटा देवाचो. आमच्या हातांनी कितलें वायट काम आमी करता आमच्या दोळ्यांनी कितलें वायट काम आमी करता आमचे कान दुसऱ्या विशयांत नाका जाल्यार आयकूंक कितले अत्रेकतात आमची जीब दुसऱ्या विशयांत कितें घडपाक खन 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 कितलें उलयता आनी नांव पाड करता आमचे पांय वायट आदारच्या जाग्यार कशें आमकां वण व्हरतात. देखून भाव भयणी देवाचें वता सारकें खंय उक्त्यान खंय वयल्या भार न्ही सारकें एक एक कुडीचो विस्वो एका खांट्या भाशेन पुराय भितर आसलें पुंजयलें पुराय एक गडी पुरो पुराय नाच सावन उडो तुवें होगड्याशें करूं मुखार आयका. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडता जाल्यार तशेंच तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कोंकण काड आनी पयस उडय. देखून हांवें ते कांतार केलां दोळ्यांक म्हज्या देश्ट दे जिबेक म्हज्या लगम दे दोळ्यांक म्हज्या देश्ट दे जिबेक म्हज्या लगम दे कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या जनवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या जनवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या जनवाय घाल म्हजे थंयचे पवित्र पवित्रत्म जावन आसा कुरपेचो शिवोर कुरपेचें भांडार मोगाचें भांडार कुरपेचो सागर शांतीचो दर्यो सुर्यो. देखून आज देवाचे उतर आमकां तशें सांगता दिर्वी तूं पुंजयता जाल्यार ती पळय कोण होगड्याशें करता ती पुंजयल्ली दिर्वी मातयेच्या आयदनान पुंजयल्ल्या बरी घट्ट धर. देखून हांवें तुमकां दाखलो दिलो मदर तेरेझासो सादी जिनी पोनो भितर भितर कुरपेसो शिवोर मोगासो शिवोर पेल्याच्या मोगासो देखून भायले हाचे नाका भायले नटन नाका आमकां
बाहेर बरेन दिसचेंगी, दिंडो दिसोगी, ऑर फायल वन दिसोगी, सुबीत दिसोगी, गौरव दिसोगी, या मुखार एका देखून तुझी कूड तुझी सगळी कूड एम कडान घालून काण घेवन चेपरास, तुझो एक विश्व तुवें होगडोन काण गेलो अदीक बरें. म्हळ्यार एक पाता कितें करता, तुका मरण हाडटा. उडोल सांगला विजयानी रोमकारां पयल्या पत्रां वस्वर सो आनी वळतेवीस, रोमन चॅप्टर 6:23, पदकाची मजुरी मरण. मरण म्हळ्यार कुडीचें न्ही, आत्म्याचें, शाश्वत सस्नाच्या सस्नाक तुजो आत्मो येता जळच्या उज्याक, गंधकाच्या सरोवराक. एम कोण म्हळ्यार म्हजी शिकोण आसा गुंडायाची. आयका उडोल भाव विजयाची, तुमकां आयकूंक या समजूंक कशें जालें जाल्यार थंय सबार दाखले दिवन आसा, देवाचे उतार खाण दिवन आसा. आनी ती परिस्थिती कितें, एम कोण म्हळ्यार कितें, तें कितें जाता, कसलो अनुभव, सगळें आसा तें. देखून एम कोणाक वेचे प्रास, तुजे कुडीस एक विस्व तुवें होकडावन काण गेलो अदीक बरें. देखून मुखार हें आतां संबंद जाल्लें, म्हळ्यार संवसाराक संबंद जाल्लो संबंद, मुखार आयका खासारी जिवीताक संबंद जाल्लो संबंद. ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा, कोण तरी आपल्या बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळो सारपत्र बरोवन दिजे. आनी सडाव सुरू जावचे थंय जावन संवसारी संबंद सुरू जावचो. पोरेकले येयले आनी म्हणाली, म्हणजे कावन्सिलिंगाक आयली, फादर ह्या चेडवा कडेन तो सांगता सांगता शिकताना तांचे इश्टागात जाली आनी खासाराक उतार जालें. आनी एक थोड्या दिसांनी आच्या आवयच्या भयणीच्या दुयेचीच्या इश्टागात जाली. आतां आकाश सोडून तो ताका धरला. हांवें सांगलें एका ना आजो मोग ना ताजो मोग तो करता, दोगांयक सांग, दोगांय भुरग्यांक सांग ताजे हातून पयस राव ना, दोगांय वाटेर घालता म्हळ्यार एकल्या वाटेर घालें. आनी एकल्याक आतां कोलो मोग कापाटी मोग दाखोवन ताकाय वाटेर घालता. देखून संवसारी जिवितांत तशें जाता भावां भयणीनो. देखून हांव मोयच्या काळार सांगलें कितें म्हण सांगिल्लें, पूण हांव तुमकां सांगता व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावंक कारण जाता. आतां डायवर्स पेपर ना जेजूच्या हाजे प्रमाणे, म्हळ्यार तूं अविश्वासी, तूं अप्रमाणीक, तुवें ताका या तिका तूं अविश्वासी रावलाय. देखून हे पाताक, पूण आतां डायवर्स दिवंक इगज मातेच्या अंत तुमी पळयलां जाल्यार हे एकच कारण न्ही, हे एकच कारण पुरो. पूण आतां डायवर्साक पूण एप्लाय करचें जाल्यार सुमार कारण आसा तुमी जाणात. एकच तुजे कडेन काजार जावचे पयलें तो या ती आनी कोणाक काजार जाला म्हण कळ्ळें तर चिटींग, डायवर्साक एक वाट ना. तो कितें म्हणटात, दादलोय न्ही स्त्री न्ही म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां, इश्डो इश्डे इम्पॉर्टन्स म्हणटा या शिकाणी म्हणटा. तशें काही तुका सांगनासतना कितें जाल्यार वय ना, जाल्यार खंय बाय थ्रेट, थ्रेट म्हळ्यार तुका बेश्टावन म्हळ्यार बरी तुवें काजार जायचेत म्हणून तुका काजार जाला जाल्यार तशें. पूण हांगा जेजू एकच कारण दिता, हांगा जेजू एकच कारण दिता. आतांच्या डायवर्स आनी एक कारण आसा, तो या ती काजारा पयल्यांत कितें म्हणटात, सायकीक म्हळ्यार पिसो या पिशे म्हणून रुजू केल्यार. पूण हांगासर जेजू कितें म्हणटा, ना एकच कारण पुरो, म्हळ्यार तुवें तो संबंद होगडायलाय म्हणून. आतां हो संबंद उडोल सांग, देवसारा कडेन देवा कडेन दोगांय कडेन संबंद धरूंक जाता गे, हाजो अर्थ वो. मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर सो आनी वर्ड सव्वीस, मॅथ्यू चॅप्टर 6:24, हाजो अर्थ वो म्हळ्यार तुवें कोणाक दोग दनियांची दनियांची सेवा करूंक साखरी करूंक साध्य ना, करूंक साध्य ना. कारण कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतालो, एकच तो एकल्याचो द्वेष करतालो आनी दुसऱ्याचो मोग करतालो, दुसऱ्याचो मोग करतालो. वा तो पहिल्याक लब जातालो, पहिल्याक तो लब जातालो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतालो, दुसऱ्याची तो बेपरवा करतालो. तुमच्यान तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. पळ्यांनी देखून सांगा, तुका अविश्वासी रावल्या म्हळ्यार तुजी बायल म्हळ्यार अनेकल्या कडेन संबंद उरलेला म्हळ्यार ताजोय मोग करूंक तुजोय मोग करूंक साध्य ना. देखून वेगळे आसा रे देवा कडेन आनी सैताना कडेन, तेंचे सैताना कडेन तुवें संबंद दवरलो म्हणटाना देवा ताव न्हू वेगळो आसा रे. आनी तुमी देवा कडेन संबंद दवरता जाल्यार संवसाराक तुवें कितें करूंक आसा, पाट कर
संसाराक पाट कर पयस कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागी सर देवातय स्वर्गीच्या बापातय लागी सर देवातय स्वर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिवीताक मुखार सर सासनाच्या जिवीताक मुखार सर तुका एकल्याक कितें वाचलें व्याभिचारा शिवाय न्ही माते वसवांजला वसो सो वेळ सोवीस दोग आदन्याची सेवा करूंक जायना कोणाक दोग दनियाची साक्री करूंक साध्यना साक्री करूंक साध्यना कारण कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पहिल्याक लब्ध जातलो वा तो पहिल्याक लब्ध जातलो आणि दुसऱ्याची बेपरवा करतलो दुसऱ्याची बेपरवा करतलो देखून तुमच्या देवाची दुळवाची साक्री करूंक जायना देखून एकल्याक दोगां बायलेंची सेवा करूंक जायना एकल्या बायलेक दोगां दादल्यांची सेवा करूंक जायना आणि एखादा केल्यार किती वाचले निमाने तो तिका प्रद्वारीन जावंक ती प्रद्वारीन जावंक कारण जाता आपल्या बायलेक या कारणाशिवाय व्याभिचाराच्या कारणाशिवाय जर तर कोणी दादलो आपल्या बायलेक सोडता तो तिका आणि एका दादल्या कडेन प्रद्वार आदारूंक कारण जाता आणि तशेंच आणि जो कोण असे सोडलेले लागी लग्न जाता तोही प्रद्वार आदारता देखून भावा भयणी न्हू वो देवा मदलो संबंध कितलो म्हणल्यार कितें म्हणाचे थीर घट अखंड एकच देव जाय देऊन सारी जाय म्हणल्यार जायना देखून आज कृपेचो शिवर येता देवातून जिवीत येता देवातून शांती समाधान येता देवातून कृपा वळता देवातून देखून तुम्ही तुमकां फाटल्या 9 वर्सां जावन ताजा सळगीतावन येता जिवीताची जर सर्वांक देता जेजू जिवीताची जर जिवीताची जर जिवीताची जर जिवीताची जर देता जिवीताची जर देखून हो कृपेचो शिवर तुम्ही जोडला तर संवसारी रितीन संवसारी मनीस नश्टी अधर्मी देवाक वळखानातले ते तुमकां खांटे जावन येता तर तांकां पयस दवरा पयस दवरा ना तुमी सुरसुरतात ताणें म्हाका पाड केलो कितलें बरें आसलें ताणें म्हाका विंगड केलो कितलें बरें आसलें सुमेच्या तळा पांय तळो कितलो समाधान आसलो मागीर सुरसूर नाकात देखून हांवें तुमकां दाखले दिले देवाचे उतारे दिले समजून ज्या रितीन सांगलें देखून निमाने तुमकां सांगता जाकोबाचे पत्र वसवर 4:7 जेम्स चॅप्टर 4:7 देखून देवाक तुम्ही खालजया देवाक तुम्ही खालजया देवसाराक आडरवा देवसाराक तुम्ही आडरवा आणि तो तुमच्या तान फळतलो तेदना तुम्ही जेजूक लागी सरताना जेजूक उलो मारताना जेजू मुजो हांव तुजो म्हणताना जेजू मुजो देव म्हणून बावर तू सरताना सैतान तुमच्या तान फळतलो देखून विश्वासी रावा तुमच्या सर्गींच्या बापाक देखून ताजो संबंध घट करा थीर करा आणि ताजो संबंध तुटोवंक कोणी मध्ये आयल्यार भाऊ स्टॅनी सांगल्या बरी जावं म्हजी बायल येऊन दी भुरगीं येऊन दीत दिखार तांकां म्हणालो भाऊ स्टॅनी हांगा साक्ष देऊन म्हज्या जेजू तान म्हाका कोणी पयस करूंक येतीस जाल्यार जावं म्हजी बायल जावं म्हजी भुरगीं सांगू नाही ताणें डॉटी तूं आसाय हांगा साक्ष दू आसा थंय दिव्या साक्ष म्हज्या जेजूदान म्हाका विंगड करून कोणी म्हाका आड येतीत धांव म्हजी बायल म्हजी भुरगीं दिखार तांकां म्हणालो म्हळ्यार अर्थ तो रावला विश्वासी जेजू ताजो संबंध ताणें घट केला कोणा थंय तेंच तुका आनी म्हाका आमकां हांवें करूंक देव आपयता देवाचे वता सत्मान्य आनी जेवच्या एकवटांत आमी थीर रावया इस्सू कुरपा आमी माग्या बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन